मागीर तुमी म्हणटले आमकां कांय खबर ना, ऑफिसरांक विचारा. पूण ऑन ग्रावंड कितें आसता, जो कोण करता, जो हात लायता ते वस्तीक, तेजी जबाबदारी चड आसता. सध्या ताळगांव वाठारांत एक बेकायदेशीर वीज जोडणी बरीच चर्चेत आसा. गोंय सरकार रस्त्या कडेच्या लायटीच्या खांब्यांचो खर्च पब्लीक फंड्स जनतेच्या टॅक्सांतल्यान भरून काडटा. मागीर अशा तरेन बेकायदेशीर वीज जोडणी टॅक्स पेयरांक विचारून कित्याक दिनात, हो गंभीर प्रश्न उपरासता. ना डिपार्टमेंटाचो कोण आसा, कोण ना, आनी हें आतां कोण करता तर आतां इलेक्ट्रिसिटी करना. कित्याक हें अशें कनेक्शन दिवपाक मेळटा काय म्हणून. आतां डिपार्टमेंटाचो कोणूच ना हांगा. आतां कन्सर्न ऑथॉरिटी कोण आसा हांगा, कोणूच ना. कोण ना हांगा. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सर, तुमी इलेक्ट्रिसिटीचे न्हू. कित्याक इशू खूब दीस जाले हो हें आसा न्हू. कित्याक अशें दिवपाक मेळना तें जाणा आमी. आतां हें कशें खंयच्या आदाराचेर दिलां तें आमकां खबर ना. जें ग्रावंड कितें म्हणजे खंयच्या बेजिसाचेर दिलां परमिशन तें आमकां खबर ना. कोण सांगिना. जेन्ना तुमी कांय उलयना तेन्ना मागीर आमी उलयता. मागीर आमी कितें उलयल्यार मागीर तुमकां मागीर तें वायट दिसता. कोणेंय सांगलें म्हणून कांय ना आमकां. कित्याक सांग, युनिफॉर्मान आसा म्हणटकूच ऑथॉरिटी न्ही ताका. आतां कन्सर्न कितें तरी तुमकां लेटर आसतलें न्हू, परमिशन की हें वचून बंद चेंज करा म्हणून. कितें ना तरी पूण तुमी सांगूंक जाय. तुमी ग्रावंडाचेर जेन्ना तुमी काम करता म्हणून तुमी आतां खंय पणजे तालिगांवचे. ओके. तुजें नांव कितें साहेब, तुजें नांव कितें सर? नरेश नरेंद्र. आनी हो इलेक्ट्रिसिटीचो टॅक्निशियन. हां. कित्याक हेज्या पयलीं मरे हांगासर कोण गावोंक नासलो. कोणें केलां तें कनेक्शन. आतां तुमी तरी आसा म्हणून कळ्ळें न्हू की तुमी विलिंगली हें कनेक्शन दिलां म्हणून. कित्याक अशें पळय मुवेबल कार्ट आसता, गाडी आसता, ताका अशें कनेक्शन दिवपाक मेळना. जर तुमी लॉच्या भायर वचून दिता तेंय कळपाक जाय न्ही. कित्याक ही लोकांक रिस्क 100% ही रिस्क. आनी ह्या रिस्कीचेर जर कोणाचें लायफ जर गेलें जाल्यार कोण कोण जबाबदार सांग. मागीर तुमी म्हणटले आमकां कांय खबर ना, ऑफिसरांक विचारा. पूण ऑन ग्रावंड कितें आसता, जो कोण करता, जो हात लायता ते वस्तीक, तेजी जबाबदारी चड आसता. ऑफिसान ऑर्डरी ते पळयनासतना दिल्ली आसता. पूण ग्रावंड लेवलार कोण पळय काम करता तांची व्हडली जबाबदारी जाता. समजा फाल्यां सकाळीं हांगासर समजा कितें रिस्क फॅक्टर जालो, कोणाकूय समजा शॉक येवन कोणाचो जीव गेलो जाल्यार मागीर हे नरेंद्र म्हणटा तांकांच जबाबदार धरतले अशें तरी म्हाका दिसता. आमच्या मुखार दिसण्याक येता ताळगांवचे इलेक्ट्रिसिटी कामगार वर्ग ह्या कामाक गती दितात. येणाऱ्या काळांतल्या कारवाई संबंदी कन्सर्न AE किंवा JE अथवा विद्युत खात्याचे मंत्री हाची जबाबदारी घेतले काय, वाट पळोवया. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.